गोंयकार सारकें जेवण रांदिनात ह्या दिसांनी आनी चामटेपणां करतात. जेवणाचेर पयशे चड मोडनात. आमी खूब मोडटात. आमी वेगवेगळे तरेचे जिन्नस रांदतात. हेच आयचे आमचे आयतारचे 15 जून 2025 म्हजें गोंयचें गोंयकाराचें घरांत शिजयल्लें जेवण. हातूंत आसा कुल्ल्याचें आज केल्लें हुमण, हें मानशेच्या सुंगटाचें सुकें भेंडे घालून केल्लें, सोलां घालून केल्लें, ही कारेत्याची सुकी भाजी, हें पोळांचें सुकें, हें काळुंदर चरचरीत बरें भाजिल्लें तळिल्लें, हें मिक्स पिकल, लिंबू, मागीर तोरां, हें सगळें घालून केल्लें, हें मिरसांगेचें लोणचें, हें दही आनी हो दशेरी आंबो. कित्याक दुसरे गोंयचे आंबे आमकां मेळनात जाल्यात म्हणून दशेरी आंबो हो एकलोच भायलो. हो बाकीचें काळुंदर गोंयच्या मानशेचें, ही सुंगटांय गोंयच्या मानशेंतलीं, ही कारातीय बी गोंयचीं, पोवळांय गोंयच्या दर्यांतलीं. आतां हें सगळें आसतना आनी कितें जाय? गोंयकार आमी, आमचें गोंयकारपण आमी कितें खातात, जेवतात, रांदतात ताजेर आसा. आनी त्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी भरपूर पयशे अन्न पदार्थाचेर जेवणाचेर मोडपाक जाय. बरें बरें घरांत हाडून रांदूंक जाय आनी दनपारां आयतारचें तरी एक जेवण बरें अशें जावपाक जाय. म्हणून हांव सगळ्यांक सांगता की आमी गोंयकार बरें जेवपाक जियेतात. बाकीचे कित्या खातीर जियेतात तें तुमकां खबर आसतलें.